वाघाच्या मुखार रावन म्हणा लागलो, ताका शेक हँड करून म्हणा लागलो, कंग्रॅच्युलेशन माय डियर टायगर, युअर वेडिंग डे टुडे, तुझ्या लग्नाचो दीस, कंग्रॅच्युलेशन. आणि वाघी म्हणा लागलो, वय थँक्यू सो मच. आणि उपरांत कितें जालें, उपरांत ताची बरी मूड पळयली कसो हा वाघ म्हणून. वाघ बारीक संतोश आसलो, काजर पळय. आणि अशें आसतना ह्या हुंदरान वचून ताच्या कानांत कितें पुसपुसलें काय, पुसपुसलें ता पळय असो रावुल्लो बरो करून गांभीर्य ते म्हणटात पळय तसो रावुल्लो वाघ फ्लॅट जावन पिळी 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 करून दोळे करून सकयल पडलो काय. आणि हुंदीर पळय लागलो आनी सीदा फाटी गेलो. फाटी गेल्या जाल्यार सगळे जानवरां म्हळें, कितें जाय बाय इतलो ल्हानसो हुंदीर तूं, इतल्या व्हडल्या वाघाच्या रागाच्या वाघाक तुवें अशें करन, तो तें पटला न्ही गी, कितें तो गंतिश्ट जाला, कितें तुवें केलें, हांवें कांय करूं ना, तुमी पळय ना. हांवें म्हळें कंग्रॅच्युलेशन युअर वेडिंग डे टुडे. मागीर कानांत कितें पुसपुसलो, ते कानांत कितें पुसपुसलो म्हळ्यार काजरा पयलें हांवें तुजे पर्यंत वाघ जावन आसलो, आतां काजार उपरांत हांव हुंदीर जाला म्हूण सांगलें. मोगे बावन आनी भयणीनो, आमचो एकामेका तें बरो वचो काजरी जिवनाचो संतोष न्ही जावन आज हे वर्ते शिरोनामा आमी घेवन सोमेच्या वर्ते आदारान जियोवच्याक मुखार सरोन आसा. नावार्थीक अमेरिकाचो आर्च बिशप फुलटन जे शीन तो म्हणटा, द फर्स्ट लेटर ऑफ मॅरेज यम इज ए मिस्ट्री. तो मिस्तेर. आणि कित्याक वो मिस्तेर गे म्हळ्यार त्या लग्ना जिवितांत इन मॅरेज लव इज द फोकल पॉयंट. म्हळ्यार मोग ताचो वर्त्या काजरचे बुन्याद जावन आसा. मोगांत विणलेलें तें काजर मोगाच्या बुन्यादीचेर तें बांदून हाडटना देवान आराम केल्लो तो मोग ह्या सृश्टींत मनशान जियोवच्या खातीर लग्ना बेसांत एकवटोंक लागली. आनी तो मोग देवातय आकर जावचो शिवाय आमी आखेर करचो न्हय. आनी त्या खातीर तो म्हणटा, उत्पत्ती ग्रंथ 2 अध्याय 18व्या वळींत देवान बोवा पुरबाय तरान दांतल्यान एक सूर्य आसचें बरें न्हय, ताका समा सारकी सांगातीण जाय म्हूण ताका बगलें. आनी बगलें तर दांतल्याक वचोन विणसण कर म्हूण ताणें सांगोना. तूं वचोन कोणाकी पळोवन हाडणें सोदून हाड म्हूण ताणें सांगोना. ताच्या बदलाक तो आपुरबाय तरा म्हणा लागलो, ताका समा सारकी सांगातीण हांव दितालो. कोण तो? कोण हांव म्हळ्यार देव दितालो. देवान दिवची. पूण आज मांडावळ जायती दुसरी जाल्यार ती मांडावळ तेच दुसरी जाली जाल्यार विणसण ते देवाचीच जावन आसा. आपल्या मोगांत रचणारान ताच्या भुरग्यांक एक करच्या खातीर लग्ना बेसांत तो मोग रुता जावच्याक रूपकार जावच्याक ताणें नेमल्लें जावन आसा. त्या देखून ताणें कितें केलें, आतां हांव बऱ्या न्हिदेर गेलें. न्हिदेर गेल्ले उपरांत कितें केलें, ताच्या कुशीची एक बोर काडली आनी त्या बोरी कितें भरलें, मांस भरलें, रगत भरलें, उस्वास दिलो. आनी त्या सोबीत नारी काडून तो खंय गेलो, आदांव लागीं गेलो. आदावन पयले बटी एका स्त्रीयेक पळोवचें. आदावन कोणा पळयलें ना देवाक सोडनो. उरल्या ते जानवर आसूं पुरो, थोडे प्रकृतीचे वस्तू आसूं पुरो, पूण ताणें ह्या नारीक पळोवना. पूण पयले बटी नारीक पळयत आसतना कितें जालें, तो सिरी सुकलो आनी म्हणूंक लागलो, हें जावन आसा म्हज्या मांसाचें मांस, हाडाचें हाड. त्या देखून हांवें केदाळ म्हणचे तरणाट्यांक, तुमी लग्ना दिसांक कांपा नाकात रे बाबा. कांपन कितें सांगूंक आसलें बऱ्या तरान त्या दीस सांगा, धैर्य बरा, जबाबदारी घेया. त्या देखून आमच्या लग्नाच्या समारंभान कितें जाता म्हळ्यार फकत आमचो हॉलाचो आडंबर, तेणें इल्लो थोडो नाच एणे जे कडेन आयले मागीर आमकां पडोवन वचोना. त्या सगळ्या दिसा ह्या सांजेर जाल्यार आनी एकामेकाक बोवा पुरवाची उतरां विनिमय करूंक जाय. आतां पळय कांय वगेत रावना. तो म्हणूंक लागलो, हें जावन आसा म्हज्या मांसाचें मांस, हें जावन आसा म्हज्या हाडाचें हाड. नारा जावन ताका काडलें, नारी म्हणून ताचें नांव.
आपुरबायदारान आनी हें आमकां कळीत नासतना आमी ओगेत रावन कितें कितें उलोवंक पळयता भोव मोगाची उतरां ताणें आनी त्या देखून देवान तांकां सांगाता हाडिल्लें सांगाताची येवच्या खातीर आनी तो बांद एकवटून रचनेच्या त्या कार्यांत भागीदार जावच्याक तांकां आशिर्वाद भरले उपरांत आमी पळयतात उत्पत्ती ग्रंथांत त्याच अब्राहमाक ताणें आशिर्वाद घाले आनी म्हणा लागलो तुजी संतत मळपाच्या नखेत्रां बरी दर्याच्या रेवे बरी विस्तारोवन दी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मोगेच्या भाव भयणीनो लग्नांत आमी जायते पटीन कितें समजोन घेना म्हळ्यार देवाचें योजन तें तोच पंथाक पायता आमी साकार मात दिवचो त्या खातीर आमी कितें म्हणच्या लग्ना मानांत कोण व्हडलो कोण धाकटे म्हूण पळोवचें न्ही वेदर हांव व्हडली गी म्हजें शिकप चड गी म्हजी सॅलरी चड गी या हांव व्हडलो गी हांव व्हडलो PhD होल्डर गी म्हूण पळोवचें न्ही समाज सारकी संगातीण आनी समाज सारकी संगती देवान दिल्लो जावन आसा आनी तसलो मंदामेंत बेस आमी वर्त्या तरान घेवन मुखारसून वचोंक आसा कोण व्हड कोण ल्हान म्हणटाना म्हाका उडास येता एक पटी एका रानांत एक वाग आसलो खंय ह्या वाघाक कितली प्रायज जाली गी म्हळ्यार 40 वर्सां कोणीय सैरीक लागीं हाडूंकूच तयार नासलें चेडून दिवंकूच तयार नासलें चेडू म्हळ्यार वागीन आनी अशें आसता ताणें सैरिकेच्या माल्याक धरलें सैरिकेच्या माल्या बारी विचार पळय ते गेले आनी त्या रानांत ह्या रानांत सरले आनी तांकां मेळ्ळी एकली रागाची वागीण हो राग असो वाग तेच पण रागाची वागीण मेळ्ळी आनी दोगांय रागाची हांगा सांगात हाडया म्हण ताणें चिंतलें आनी अशें आसता सैरी घट जाली आनी नमेरलो दीस येयलो आनी अशें आसता राय बऱ्या तरान वस्तूर आनी घालून इतलो नेटोन सुंदर रावन 40 वर्सां जाल्यार 20 वर्सांच्या बरी दिसतालो खंय आनी अशें म्हणून राखोवन रावलो सगळ्या मन जातीक ताणें आव्हान दिलें आमंत्रीत केल्लें आनी सगळे मन जाती ताजे लागीं येनातले कित्याक म्हळ्यार ते भियेताले यार वाघाक हाका बारी राग एकादो राग येयलो जाल्यार चटणी करून उडयत कोणा म्हूण ते भियेताले पयस रावन पळयताले खंय पयस रावन पळयत आसतना वाघीण येवन चिल वेळ जालो ट्रस्ट करूंक वेळ जालो म्हण दिसता आनी ती येवन पावनातले पळोवन कितें केलें वाघ राखतालो पळयतालो तेणें पळयतालो आनी सगळे मन जाती म्हणूंक लागले केदळे येता काय एबडी जाल्ले जाल्यार आमी बस येते आसले आनी त्या वेळार ल्हानसो एकलो उंदीर हलटार मुखार आयलो गे लायनीर रावलें तें ना मुखार खंय वताय हांव ताचे लागीं वाघा लागीं वता हे वाघीण येनातली पळोवन ताका कितलो राग आयला कोण ना त्या देखून तूं ताचे लागीं वचनाका तुका तो पिठो करूंक आसा आयकोना तो सीदा गेलो वय वचोन वाघाच्या मुखार रावन म्हणा लागलो ताका शेक हँड करून म्हणा लागलो कंग्रॅच्युलेशन माय डियर टायगर युअर वेडिंग डे टुडे तुज्या लग्नाचो दीस कंग्रॅच्युलेशन आनी वाघी म्हणा लागलो वय थँक्यू सो मच आनी उपरांत कितें जालें उपरांत ताची बरी मूड पळयली कसो हा वाघ म्हणून वाघ बारी संतोश आसलो काजर पळय आनी अशें आसतना ह्या उंदरान वचोन ताच्या कानांत कितें पुसपुसलें काय पुसपुसलें ता पळय असो रावुल्लो बरो करून गांभीर्य ते म्हणटात पळय तसो रावुल्लो वाघ फ्लॅट जावन पिळी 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 करून दोळे करून सकयल पडलो खंय आनी उंदीर पळय लागलो आनी सीदा फाटी गेलो फाटी गेले जाल्यार सगळे जानवरां म्हळें कितें जाय बाय इतलो ल्हानसो उंदीर तूं इतल्या व्हडल्या वाघाच्या रागाच्या वाघाक तुवें अशें करन तो तें पटला न्ही गी कितें तो गंतिश्ट जाला कितें तुवें केलें हांवें कांय करूं ना तुवें पळोवं ना हांवें म्हळें कंग्रॅच्युलेशन युअर वेडिंग डे टुडे मागीर कानांत कितें पुसपुसलो ते कानांत कितें पुसपुसलो म्हळ्यार काजरा पयलें हांवें तुजे पर्यंत वाघ जावन आसलो आतां काजर उपरांत हांव उंदीर जाला म्हण सांगलें लग्न जिवनांत कोणेय वाघ जावचें या उंदीर जावचें नाका आमी समाज सारके जावच्याक आमकां एकामेकाक सांगाता आपयलां आनी ते कृपेचे वर्ते देणे देवान आमचेर वच्ची जावन आसा त्या खातीर लग्ना बेस भोव आपुरबायेचो करच्याक 3 सुत्रां तुमच्या मुखार दवरता लक्ष दिल्यार ताका आमी म्हणटा रिंगां म्हणटा तुमकां थोड्यांक 2 रिंगां मेळ्ळ्यान जावंक पुरो थोड्यांक सिल्वर रिंग मेळ्ळ्यान जावंक पुरो थोड्यांक गोल्डन रिंग मेळ्ळ्यान जावंक पुरो 4 जाता तर पूण 2 रिंगां मेळ्ळ्यांक आनी 3 रिंगां तुमच्या हातान दिता काणकोण काय आमकां दिवना म्हूण तुमी सांगचे नाका 3 रिंगां बऱ्या तरान काणून तुमचें जीवन सुफळ करा पयलें रिंग हांवें दिवचें कॅरिंग CARING कॅरिंग म्हळ्यार जतन घेवचें
तुम्ही हॉस्पिटलान गेल्या पळय नर्सान धांवून येतात आणि धरतात इंजेक्शन जाय की टॅबलेट जाय की सगळें दितात कॅर करतात. जावंक पुरो जनरल वॉर्डान दिले कॅर रफ आसता स्पेशल वॉर्ड डिलक्स वॉर्डान आनी इंजेक्शन दिल्लें तुमकां कळना एनी हांव तुमचे कॅर ती करतात. रेट दुसरी आसा त्या देखून तांचे सवलताय दुसरी आसले देखून ते करतात पूण कॅरिंग ती कांय उणें करिनात. तेच देखून तुमच्या लग्नाच्या जिवितांत एकामेकाची जतन घेवचें. जावंक पुरो प्रायज जालें आतां जावंक पुरो आमची भुरगीं व्हड जाल्यात थांगाय काजार जाल्या आमी एकामेकाची जतन घेवंक सोडूंक जायना. थोडे पळय मलगाडी म्हणटात कितलो आपुरबायतार येतात आमच्या लगीं ते येतात आनी म्हणटात फादर आमी लग्न जावन 67 इयर्स जालीं फादर 57 इयर्स जालीं फादर. हा कितलो संतोष उल्हास कित्याक एकामेकाक हाताक हात धर म्हणल्यार बरें ती सांगात दिवन आसात ते म्हणटा कॅरिंग. दुसरें बॅरिंग BEARING सोसून व्हरचें आमकां तें साधना. त्या देखून आराधना माकोणेशन उलयलो कित्याक की म्हळ्यार आमी एकामेका ते गाळी दिवचे रागार जावचे नाका जाल्यार शब्द मोर वस पड दुसरे शब्द हांव यूज करिना कित्याक म्हाका संवय ना. हांव यूज करिना कित्याक म्हाका ते कोणें करता आसतना म्हळ्यार म्हजे काळीज दुखता. कित्याक आमी ताका न्ही आमी क्रिस्तांवां वापरबायतारान शब्द जाय आनी कितें जाता आमकां सुसून व्हरोंक नाका आमकां आमचोर ताणें ताचें तोंडांतलें उतर भायर पडचें पळय. हांव हांगा पुरपुरोन जाता सदांच पुरपुरचें नाका जाल्यार सांगचें. मोगाचें भावान आनी भयणीनो आमच्या कोवेंताक एक दीस आयिल्ली एकली बायल मनीस कंप्लेंट कितें कोत्ताय तिचें तिचो घोव सांजेर पियोन येवन जायते झगडटालो खंय 12 वरां म्हणचो निदानांतलो खंय सायडीचे नेबारांनी म्हळ्यार खंय फाल्यां जावन तुमी झगडशात जाल्यार आमी पुलीस स्टेशनाक कंप्लेंट दिता. कितले तेंपान झगडलो आमकां गोत्तू ना. पुलीस स्टेशनाक कंप्लेंट दिता म्हणल्यार ती आमच्या पात्रां लागीं धांवन आयली. आमचो पात्रा म्हळ्यार कितें जाता गे तो 8 वरां घेता फादर 8 वरां घेतना बोब घालून दिता 12 वरां म्हणचो झगडटा फादर कालें करचें म्हूण गोत्तू ना. पात्रा म्हणा लागलो म्हजे कडेन बरें एक वखद आसा बाय दिता हांव फाल्यां जावन तो बोब घालिना म्हळें तूं इल्लो घालतालो मागीर क्रमेण रावतालो म्हणून. आनी ह्या वेळार तो गेलो खंय भितर वचून 1 लिटर बाटली आगमेंत हाडून आयलो खंय. आगमेंत बारीक गरजेचें म्हळ्यार आमकां. आनी तो म्हणा लागलो खंय बाय कितलो वरां येता 8 वरां तुका कशें कळटा गेट ओडटाना कळटा ताका तेल घालूं ना फादर कर्र म्हणटा ती. हा ताणें ते कर्र म्हणटा तूं हे आगमेंत तुज्या तोंडांत बरी जाय. ताणें कितली बोब घाल्यार एक तेंबो आगमेंत भायर येवन वचो एक तेंबो आगमेंत भितर वचोन वचो. त्या दाळा ताणें निच्च्या म्हणसर तुज्या तोंडांत आसा जाय. आनी ही म्हणा लागली वय फादर जाता घालें बरें मेडिसीन हें बरें पावरफूल मेडिसीन तुका दिलां जायत फादर 8 वरां कर्र म्हणटाना कत्रिना म्हणा लागलो खंय तो. देवा ही पात्राबान सांगलें सगळें घालून कळ्ळें व्हरलें तोंडान भरलें आनी बोर कितें करलें तो ते वो खात्रीना म्हणटाना एक उडी मारता हिणें 11 दिसांनी बोब घाल्ली त्या देखून सगळें चड जालें. हिचो पाय धरणी बोड येता पडटा ताका पाय दुख सुरू जालो खंय आनी वगेत रावली खंय. खात्रीन खंय गेलें काय पूण पळयता हें रावलां वीरराणी चन्नम्मा बरी. हां कितें मागीर पळयता इल्लें वयर पळयता हेणें पुरो सुजूल्लें दिसता. अय्यो देवा खात्रीना तुजो दान दूख गी बाये हप्पा म्हाका कळीत येता तें म्हळ्यार सीद भितर वचून न्हिदलो खंय. न्हिदले उपरांत पात्रापान म्हळें आगमेंत गिळी येत हिणें गिळ्ळें दान साबा लागली घेता तुका बूद आतां तो न्हिदला हिणें घालें सिकोनचें जालें. आनी दुसरे दीस सेम दुसरे पात्र म्हणून खेदाळ तो ती गेटीचे कर्र म्हूण हांवें त्या दाळ तुवें बी दुसरे दीस वो व्हडल्या जोडान बरी खात्री ना म्हणटाना हिणें आगमेंत तोंडान घालें. आज ताका कळ्ळें काल दांदूक आसलो तूं दांदूक आसा दिसता म्हण लागीं येवन पळयता आजय फुगला हांव दोनी सायडीर अयो दांदूक गुण जावं ना गे बाय ओ ना म्हणा लागलो गेलो न्हिदलो. फाल्यां हांव वेग्गी येता तुका धाकटेर लागीं आपण व्हरता आज पयशे पुराय सोराक घाले फाल्यां हांव सोरो पिवोसो ना म्हणा लागलो गे. तिसऱ्या दिसा 8 वरां येता आसतना तित्त गेटीचो शब्द आनी पात्राबान सांगल्या बरें हिणें आगमेंत तोंडान घालून इतलें सुदलां हेणें न्हडें. आनी लागीं घेवन पळय लागलो खंय म्हणा लागलो खात्रीना आज 300 रुपया हाडून आयला तुका धाकटेरा लागीं आपण व्हरता म्हण दन व्हरता खंय डेंटिस्टा लागीं व्हरोंक जालें. ताचे उपरांत तांगे झगडे नात. ही काणून धांवली खंय बाटली फादर तुमी दिल्लें मेडिसीन बरें वाडक जालें फादर आतां आमगे झगडे नात म्हजो घोव सोरो पिवोचें रावेला इल्लो खंय पियेल्यार खंय गालाटो ना. पाद्रा म्हणा लागलो खंय बरें आहलें गे मेडिसीन बारी बरें आहलें बरें आनी हें बाटली दिवंक गी नाका फादर नाका पुरो जालें फादर सोसून व्हर जाय मोगाच्यान
आनी सगळ्याक आमचे कडेन वखद आसा सोसून व्हरता आसतना लास्ट रिंग शॅरिंग SHARING आमी कितें आज पयशे शेअर करचे भांगार शेअर करचे आमचे ते उटळ शेअर करची ते न्ही बगना उलया बरें उलया त्या खातीर आमी म्हणटा आमचे जॉब बरें आसल्यार हे हार्ट बरें आसल्यार आमचें खाजरी जिवन बरें आसता खंय जॉब म्हणटात ताका म्हळ्यार उलोवचें बरें उलय जाय नितळ निर्मळ उलय जाय मोवाळ्यान उलय जाय ताळ्यान उलय जाय आनी त्या वेळार शॅरिंग करता आसतना आमचें जिवन बरें जाता देवान आमकां लागीं हाडलां तुमच्या लग्नाची जिवितांत भरपूर संतोश मेळच्याक भरोसो दवरा खंयचेय भरोसो दवरली कार्यां आमी होगडोन घेवनात निर्पळ जावनात सुरक्षीत तरान अपुरबाय तरान बळवंत कुटुंबांच्याक आमचें लग्न जिवीत सुफळ जावच्याक देव लागीं मागया आमेन.